त्यांच्या आंदोलनाक येऊन सहभागी झाले, कितें तुमचे आसा सरकारा कडेन कितें मांडटले तुमी? काम सुरू जावचे पयलीं हेजे पयलीं म्हाका दिसता हांव उमेश असं काय खबर ना म्हाका, उमेश मिराबाकर त्या दिसा तिळसांजो आयिल्लो हांव, म्हाका मातसो येवपाक लेट जाल्लो आनी रातचे सगळी न्हंय त्या दिसा पळोवन गेल्लो हांव. त्या दिसा की उमेशान म्हाका सारकी उदक मागीर गांवांत येतलें, पावसान हरशीं उदक येताच, तें उदक गांवांत येतलें आनी गांवांक मार आसा मेजो खूब. त्या वेळार पंचू म्हाज्या वांगडा आशिल्ले आनी म्हाका दिसता दीपक आशिल्लो खबर ना, रातचो गेलो तेन्ना ते पळोवपाक जाय आनी तेन्ना सांगलें हांवें कितें आसा जाल्यार आमी गांवा बरोबर आसतले आनी हांव गांवचे हेका लागून कोण कोण येत आसात आमी हांगासर आयले ना म्हणून गांवा बरोबर तांकां तेंको दिवपाक हांगा आयिल्लो आसा. आनी तुमचे फुडें कितें करतले तुमी? आतां हांव ही गोश्ट आमचे मुख्यमंत्र्या पर्यंत स्थानीक आमचो आमदार आसा हेकाय पयलीं आमी सांगलेलें, आतां आमचो जेडपी आसा सरपंच हांकां सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान पंचायत सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान गांवचो जो एक काम सुरू जावपाचें आसा सगळ्या विश्वासान घेवन पयलीं हें करपा जाय कितें आसता तें. ग्रामसभेचो म्हाका दिसता हेजो विरोध जाल्लो ह्या हेका आनी त्या सरकारा कडेन उलोवन जाता तितलो मिराबागाक न्याय दिवपा खातीर प्रयत्न. मिराबागकारांचें म्हणणें आसा की तांकां हो बंधारोच नाका. तुमचें म्हणणें कितें? तुमकां जाय काय तुमी जे पळय मिराबागाक न्याय दिवपाची ती गोश्ट सगळी गोश्टी आयली. ओके, म्हणजे तुमचो पूर्ण पाठिंबो आसा? पूर्ण पाठिंबो आसता मिराबागच्या गांवाक. डीपीआर हा पळय डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट ते म्हणटा की तें अजून पासून काल आमी आयकलां सांगतना डीपीआर म्हाका गांव कोणाक दाखोवना, खंय काम जातलें कितें जातलें कांयच दाखोवना आनी कोणाक विश्वासान घेयनासतना कामाक सुरवात केली तर तें एक रॉंग कहें जाता न्हू सरकाराचेर. कारण खंय काम आसता प्रोजेक्ट कॉस्ट कितलो ते बरयता सगळें, कितलो पिरियड आसता कंप्लीट करपाक, खंय टोटल इस्टिमेट बरयता, कॉन्ट्रॅक्टर कोण तें नांव बरयता, सगळें डिस्प्ले करता एक्चुअली इतले व्हडल्या कामाचे. सदांच तशी पद्दत आसता. हांगासर खंय ना खंय रॉंग जालेलें हांवें तरी तुमी मानतात? निश्चितपणान जे पंचायतीन सुद्दां म्हाका दिसता हेका विरोध केल्लो आसा. हे लोकलाच्यो गोश्टी आयकुपाक जाय आशिल्ल्यो. विनय भाई, हो जो प्रोजेक्ट येता तो फक्त उदक हांगसरल्यान व्हरून म्हैसाळ डॅमाक घालपाचें, थंयच्यान खंय सप्लाय जावपा कितें आसा तुमकां आयडिया कितें आसा म्हाका कांयच खबर ना हितून. फक्त हांगसरल्यान लोकांक खंय तरी हांगा त्रासान घालून उदक थंय व्हरून लोकांक कोणा दिवपाचें?